तालुक्याचो म्हटल्यार वागे ठरचेना किंवा गोंयचो म्हटल्यार वागे ठरचेना जो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टीचो ग्रासरूट लेवला पासून काम करून येयलो. म्हणजे आतांच हांव भयणी कडेन उलयतालो तेंच्यानी म्हटलां की तेंचो सुरवातीक भाऊसाहेब बांदोडकराच्या टायमाचेर सायकलीन प्रचार चालू आसलो. तेंच्या सुद्दां म्हणजे पयल्या इलेक्शनाक बाय इलेक्शनाक तेंच्यांनी सायकलीन पेड नॅशनल द वे मांद्रे मतदारसंघात वचून तेंची तेचो प्रचार केलो. जेंकां आमी पळयलां लागींसून पळयलां जी निवडणूक ते जिखल्यात त्या प्रचाराक आसता म्हणजे पयलें वोटींग त्या वेळाचेर सुद्दां आमी जरी त्या वेळाचेर आमी घरांतसून जरी काँग्रेस जाल्याली तर तेंचे आमचे संबंध जे आसले हे आमच्या कुटुंबाचे तेंच्या कुटुंबाचे खूब जवळचे आसले संबंध. आनी ताका लागून एक त्या काळान सुद्दां आमी तेंच्या बाबतींत जें आयकलां म्हणजे एकनिश्ठ म्हणजे डेडिकेशन आनी सिन्सियरिटी कितें आसता एखाद्या पार्टी कडेन किंवा पार्टी निश्ठा कितें आसता ही कोडकारां कडसून म्हाका दिसता आतांच्या राजकारण्यांनी सुद्दां म्हाका दिसता हितून वचून शिकून गरज आसा. त्या वेळाचेर हे तुका एंटी डिफेक्शन बीन नासलें आनी त्या वेळाचेर पक्षांतर करप सोंपें आसलें. आमकां याद जाता त्या वेळाचेर सुद्दां तेंचेर खूब प्रेशर आसलें. जशें आतां होलसेलान पक्षांतरां जातात तशी त्या वेळाचेर जरी बंधन सुद्दां नासलें त्या वेळाचेर सुद्दां तेंच्यांनी कसल्याच आमिशाक बळी न पडटा तेंच्यांनी केन्नाच ह्या निर्णयाक तेंच्यांनी केन्ना असो दुजोरो दिलो ना. सो एक आमकां एक फावटी राजकीय हितूनसून एक हे मोठे लॉस आसा.